मोतीक समाधान ना, अनेकल्या विरोध राग ना बोगसाने हे सगळे आम्ही जर तर आमच्या मोतींत आमच्या काळजांत आम्ही जगोवन दवरल्यार मोतीक बेजाराई कंत हे सगळें जर तर कितलो लांब तूं दवरताय तेन्ना तुजें जिवाणी तें कर गिता मोगाचें न्हू ही आमच्या मोतींत आमी सदांच दवरूंक जाय. देखून आयचो संदेश जावन आसा जेजू बळकाथई भोवमोगाच्या भावा आनी भयणी, आमच्या मानसीक जिवनांत 3 भाग आसात. इंग्लिशान सांगचें तर द स्पिरीट ऑर द सोल, द इंटलेक्ट अँड द बॉडी. म्हळ्यार आमचो आत्मो, आमची मोत गिन्यान आनी आमची कूड. आणि ह्या 3 मदें संबंध आसा. एक जर तर बऱ्या भलायकेंत आसा तेन्ना ताचो परिणाम प्रभाव आनी एकाचेर पडटा. तुजे आत्मो नितळ आसा जाल्यार तुजी मोत ह्या गिन्यांनी नितळ उरता आनी तुजी कुडी बऱ्या भलायकेंत उरता. जर तर तुज्या मोतींत जर तर राग द्वेष हगे मोसोर पुरो आसल्यार हाचो परिणाम तुज्या कुडीन पडटा. देखून सायकॉलॉजिस्ट म्हणटात सायकोसोमॅटीक डिजीजस आमच्या जिवनांत आसचे लागी 60% 60% पिडा जावन आसा सायकोसोमॅटीक आमच्या मोती तावन येवची. मोतींत राग द्वेष जिद्द हगे टेन्शन हें पुरो आसल्यार आमच्या कुडीकी हाचो परिणाम ना बोगसाने आमच्या कुडीकी हाचो परिणाम पडटा आनी आमची कुडी पिडेन पडटा. हाका एक निदर्शन हांव दितां. हांव बज्जोड येवच्या पयलें 12 वर्सां मैसूर आसुल्लो. थंय ध्यानवना स्पिरिच्युअलिटी सेंटर थंय डायरेक्टर जावन आसलो. आनी एक दीस आमच्या सेजंबरा एक मनीस मरणाच्या तणीर आसुल्लो आनी तांणी म्हाका येवन सांगलें, फादर येवन तांकां निमाणें सक्रमेंत तुमी दिया. आनी हांव गेलो आनी ताका सक्रमेंत दिल्या उपरांत संतुस्कांव दिल्या उपरांत हांवें विचारलें. उपरांत हांवें पळयलें खाली शेजारी सांजी सकाळची वळख आसली म्हाका, शेजारी मात्र ते आसात. हांवें सांगलें तुजो पूत आसुल्लो न्ही, तुज्यो धूव आसुल्ल्यो न्ही. ना धुवो काजार करून पयस आसात फादर, येवंक जावना. मागीर पूत खंय आसा? मागीर तो दोळ्यांत दुखांक दवरून विवारूंक लागलो. फादर तो म्हजे तावन पयस सरला या आनी एका उतरान सांगचें तर हांवें ताका घरा तावन भायर धांवडायलां. हांवें विचारलें कितें जालें? ना आमी सांगात आसले हांव 12 वर्सां हांगा. एक दीस तांचो एकलोच भुरगो वाडोवन येताना दनपारां हांव रेस्ट करतना व्हडल्यान टीव्ही घालून व्हडलो गलाटो आनी पुरा करतलो. देखून भुरग्याक हांवें थंड रावंक सांगलें, पूण भुरगो आयकलो ना. आनीक ताणें हट्टान टीव्हीचो वॉल्यूम ताणें चड केलो. म्हाका राग येलो आनी 2 थपडां हांवें दिलीं. भुरगो रडोवन आवय कडेन, आवय भितर आले कुजनांत, आवय कडेन दूर दिवंक लागलो. आनी आवयन येवन म्हाका सरसरीत गाळी सोवल्यो. आनी सांजेर येवन पुताकी ताणें सांगलें आनी दोगांयनी मेळोवन परतून म्हाका तांणी सरसरीत गाळी सोवल्यो. म्हाका राग येयलो. हांवें तक्षण सांगलें निकाळा म्हज्या घरांत तावन. हें हांवें गजारलें घर, हांवें खाण गेल्लो जागो. देखून निकाळा म्हाका तावन तुमी रावचेंच नाका, हांव एकलोच रावतां. आनी ते दिसात गेल्लीं फादर वचून 5 वर्सां जालीं. ती आनीकी फाटी येवंक ना. मुखार आतां सुरसुरे भोगतात. ह्या सकाळाक हांव कंतिनंत वचो जाला म्हणालो तो. त्या कंतिनंत हांव ह्या स्थितीक हांव पावलो. हांव बऱ्या जिवनांत आसुल्लो, बऱ्या भलायकेंत आसुल्लो, पूण ही कंत जावन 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 आळे ह्या स्थितीक हांव पावलां. उपरांत हांवें सांगलें तुज्या पुता कडेन
तूं ताका बॉक्सांनी दिवंक तूं तयार आसाय की वय फादर खंडी जावन हांव बक्षितां ताणें येवंक जाय कित्याक म्हळ्यार म्हाका 6 वर्सां आनी उरोंक ना आनी त्या उपरांत सेसाच्यांनी फोन केलें सेसांबारच्यांनी फोन केलें ताका तो म्हणलो पाप्पान आपयल्या शिवाय आमी येना मागीर ताकाच तांणी फोन दिलें आनी ताणें रडोवन म्हज्या पुता दयेकन पाटये हांव सगळें तुका बक्षिलां म्हाकाय तूं बक्षी म्हणून ताणें रडोवन सांगलें आनी पुतू आनी सून आनी ती सगळें कुटाम बेगीनच थंय तावन पाटी येवन बापाय कडेन तांणी बॉक्सांनी मागलें आनी बॉक्सांनी दिलें त्या उपरांत संतोशान ती एकाच घरा आसली आनी त्या उपरांत लागीं 4-5 वर्सां जालीं वो अंतरूंक ना वो बऱ्या भलायकेंत आसा पळय हातूंत आमकां कळटा एका मनशाची खंत ना बॉक्सांनी द्वेश राग मोसोर जिद्द हगे कसलो परिणाम तुज्या कुडीचेर हाडटा गी म्हणून आनी आईची वाचपां हेंच आमकां सांगतात तुमी उत्पत्ती ग्रंथ गेल्यार आमी बायबलां सुरवेरत आमी पळयता देवान आदांक बऱ्या आपल्याच सरक्याच्या आनी सुरपायेच्यान ताणें रचुल्लो भुमी वैकुंठांत तो वाचुल्लो पूण ताणें पाताक आदारलें आनी ह्या पातकाचो परिणाम जावन देवान शिक्षा लायिल्ली न्ही बगार ह्या पातकाचो परिणाम जावन ताणें देवा कडेन संबंद होगडायलो तो आनी उपरांत आपल्याच पतीने विरोध तो जालो इतलें मात्र न्ही सगळ्या सृश्टीच ताका विरोध जाली आनी हाचे परिणाम 3ऱ्या वासवांत आमी देखता देवाच्याच उतरांनी ह्या सृश्टी ह्या सगळी पृथ्वी तुका विरोध रावतली तूं तुज्याच बोटांनी येदोळ सगळी पृथ्वी ताका खावंक जेवंक दितली आतां तुज्या बोटांनी तूं वावर करतलोय आनी ही पृथ्वी तुका दितली कांटे आनी कुंटे आनी बायलेकी तो सांगता तुज्या प्रसूतपणाची दूख सड जातली पळया हाचो परिणाम पातकाचो परिणाम असो जावंक पावता आनी त्याच प्रकार आमी उपरांत आमी पळयता नोयेच्या काळार पातकाचो परिणाम जावन सगळे मनशा कुळूस आळवालें आनी आईच्या पयल्या वाचपाक तुमी गेल्यार आमोसाच्या ग्रंथांत तें काडलां आमोसाच्या ग्रंथांत मनशान त्या वेळार 2 राज्य आसलीं उत्तराचें राज्य दक्षिणाचें राज्य उत्तराचें राज्य इस्रायल म्हणटाले दक्षिणाचें राज्य जुदा म्हणटाले आनी देवान उत्तराच्या राज्याक म्हळ्यार इस्रायल राज्याक प्रवाद करूंक आमोसाक धाडलें आनी आमोसाक ताणें सांगलें जर तर तांचे पाताक ती वळखणान जाल्यार तेन्ना राय येतलो असिरियाचो राय येतलो शेनाचेरीब आनी हांकां सगळें देस वाटावन हांकां सगळ्यांकी बंदिवान करून आपल्या देशाक असिरियाक तो व्हरतलो आनी तांची भुरगीं बायलां विधव जातलीं भुरगीं अनाथ जातलीं बायलां थोडी वेश्य जातलीं अशें वो शिराप देवान घालचो न्ही बगार कितें पातकाचो परिणाम कितें जातलो म्हणून तो आमोसा मुखांतर देव सांगता आनी अशेंच जाता 700 क्रिस्तपूर्व 722 हें घडलें असिरियेचो राय सेनाचेर येवन ताणें धाड घाली आनी हांकां सगळ्यांकी कुडावन सगळें राज्य ताणें नाश केलें पातकाचो परिणाम असलो जावन आसा तशेंच आयच्या वांजेलाक आमी येता आसतना थंय आमकां सोमा कळटा तो आरिगार जेजू त्या आरिगाराक पळोवन तुजी पिडा गूण जाली म्हूण सांगना पयलें कितें सांगता तुजी पातकां बोगसालीं उरले सादुसेव फारिसेव तो देव निंदा उलयता म्हणून ते म्हणटले जावं पुरो पूण हाचो अर्थ कितें कित्याक तो आरिगार जाला कित्याक म्हळ्यार इस्रायलीच्या लोकां मदें ते आयच्या सायकोलॉजी प्रमाणे ते चिंतले जर तर दैहीक तरान एकलो मनीस जर तर बऱ्या भलायकेन ना ताका पिडा आसा
हो पातकाचो परिणाम जावन आसा. आनी हेंच आज आयचे शास्त्री आमकां तशेंच सायकोलॉजी आमकां सांगता, तुज्या आत्म्याच्या पातकांक मोतीच्या बेजारायेक राग मोसो जिद्द हगे मोतीन गिन्यानांत आसा जाल्यार हाचो परिणाम तुज्या कुडीन पडटा आनी तूं अस्वस्थ जाताय. आनी जेजू पयलें कितें करता, पयलें ताची पातकां बक्षिता, ओतमो नितळ करता. आनी त्या उपरांत ताचे ओतमो नितळ जाल्या उपरांत कितें करता, ताची मोत नितळ जाता आनी हाचो परिणाम ताच्या कुडीचेर पडटा आनी तो ताका बरी भलायकी मेळटा. तक्षणच ताका बरी भलायकी मेळटा. पळया हांगा तांच्या ह्या तिनां मदें गूढ संबंद आसा. मगाचे न्हू आमच्या जिवनांत आमी हेंच मोतीन दवरी जाय. पयल्या सुवातेर आमी समजून घेवया आमच्या जिवनांत ह्या तिनां मदें आत्मीक आमचो आत्मो, आमची गिन्यान या मोत आनी आमची कूड हांचे मदें गूढ संबंद आसा. एकलो केन्ना पातकी जिणी जियेता आमी चिंतचे न्हय हांव हांकां बऱ्या भलायकेंत आसा. ना, ताचे अंतस्करण कांतयता, ताचो परिणाम ताच्या मोतीचेर पडटा आनी ताची कूड बऱ्या भलायकेंत आसना. आनी दुसरें, मोतींत बेजाराई, खंत, राग, जिद्द, मोसोर, हगे आसल्यार हें तुमींत तुमच्या जिवनांत अणभव केला. कितल्या जाणांक ब्लड प्रेशर, डायबिटीस, कोलेस्ट्रॉल, आल्सर्स आनी कालें पुरा. कित्याक म्हळ्यार खंत, बेजाराई, समाधान ना, घरा समाधान ना, मोतीक समाधान ना, आनेकल्या विरोध, राग, ना बोगसाने, हे सगळें आमी जर तर आमच्या मोतींत आमच्या काळजांत आमी जगोवन दवरल्यार हें एसिडा बरी जाता. मोगाचें न्हू. तुमी जर तर एका अल्युमिनियाच्या आयदनांत तुमी उरिल्लें खाण तुमी घाल्यार आनी ताका इल्लें उदक ओतल्यार एका हप्त्यान तें कुसता. त्या उपरांत तें एसीड जाता थोड्या तेंपान आनी एसीड जावन तें एल्युमिनियम कंटेनर तें करगिता. उपरांत ताका बुराकी पडोवंक साध्य आसा. कितलो लांब तूं तें तुज्या त्या अल्युमिनियम आयदनान दवरताय तितलें बादाक ताका हाडटा. तशेंच तुज्या मोतींत तुज्या काळजांत पेल्या विरोध कितलो काळ तूं राग, जिद्द, मोसोर, हगे तुज्या जिवनांत तुज्या कुटुंबान ना समाधान, मोतीक बेजाराई, खंत हें सगळें जर तर कितलो लांब तूं दवरताय तेन्ना तुजें जिवाणी तें करगिता. मोगाचें न्हू, करगिता. जर तर तुजी मोत समाधानेन, शांतेन, बरोवशान, मागण्यान हातूंत पूर आसा तेन्ना तूं पातकां करिनाय तेन्ना तुजी कुडी बऱ्या भलायकेंत उरता. ही आमच्या मोतींत आमी सदांच दवरूंक जाय. देखून आयचो संदेश जावन आसा की आमचो आत्मो, आमची मोत आनी आमची कूड हाचे मदें संबंद आसा. आमी हे तिनी बऱ्या तरान आमी दवरी जाय. पातकां आमी आदारूंक नजो. आमची मोत शांतेन, समाधानेन, मोगान आमी जिये जाय आमच्या कुटुंबांत ह्या पेल्या संगी. तेन्ना आमची भलायकी बरी उरतली. देवाचें बेसांव आमकां सदांच आसतलें. ह्या कृपे खातीर आमी मागया.